Family, Babashan, Wilfred D'Issa has established a strong and firm niche in his life, although he had to face the toughest challenges. He is a man of high spirit and he can excel in any field. Earlier, he was a panch member of Nuven Village Panchayat, then he was a Zilla Panchayat member, and now he is one of the dynamic MLA, and I say dynamic, a very hard working person, MLA of the Nuve constituency. Whatever work he undertakes, he does it with dedication, sincerity. A very approachable person, soft spoken and good natured. जेदना आमी ताचे सोबे येतात तेदना उक्ते हातांनी तो आमकां स्वतंत्र येवकार दिता. वन ऑफ हीज बेस्ट क्वालिटी इज ही इज अ वेरी गुड लिसनर. ही डजंट हाफ इन बिटवीन, पूण तो आपलो कान दिता. आमी प्रोपोजल घेवन येता तेदना तो आपल्या बराबर आमकां घेवन येता, एन्ड बिकॉज ऑफ हीज सिंप्लिसिटी, ताचे लांबिकायेक लागून ताचे नातें जावं सरकारा थंय मिनिस्टरां थंय, चीफ मिनिस्टरां थंय वो दुसरे गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी थंय, ताचें रिलेशनशीप स्वता एकदम बरें आसा. आनी ह्याच खातीर जे ऑफिसांनी तो आमकां घेवन येता, थंयसर ताका सदांच बरो येवकार मेळटा, आनी हे तरेन तो आपली कामां करून घेता. आतां तो आमचो नवे कॉन्स्टिट्युएंसीचो MLA म्हणटच जायते ताचे लागीन होप्स आहाय, आनी लोकांनी ताचेर जायतो विस्वास दवरलेलो आसा, आनी जरूर तो जायतीं कामां करतलो. गेल्या 3 म्हयन्यांक वो 4 म्हयन्यांक जायतीं कामां ताणें केल्यान, आनी जायतीं येता ते 5 वर्सां मेरेन ह्या आमच्या नवे कॉन्स्टिट्युएंसीन जायतें तो डिवॅलॉपमेंट करतलो अशें आमी आस बाळगितां. आनी हो वावर करूंक देवान ताचे साबार बेसांवांक घालूं. वेन ही सेलेब्रेट हीज 50th बर्थडे, on behalf of the panchayat, village panchayat of Betalbati and all the villages of Betalbati, I wish him all the best, long life and prosperity.